During a recent incident at Wadi Vilyan in the Sangwin constituency, a hut caught fire, leaving a destitute mother and daughter without a roof over their heads. Taking serious note of the incident, local MLA and Minister for Social Welfare Subhash Phaldesai personally visited the mother-daughter duo and took responsibility for building them a new house. आज एक दुर्दैवी घटनेची आम्ही पळोवपाक मुद्दम आयले। हांव 2 दीस दिल्ली आसले कारणान जी घटना घडली 23 तारखेर 23-24 पावपाक शकलो ना आनी आयज आमी हांगा आयिल्ले आसा। अत्यंत दुर्दैवी अशें वास्तवीक आमचे कस्तुरे न्ही तुजें नांव कस्तुरे आनी तेजा ही दोगांच जाण आतां कितलीं वर्सां रावतालीं। पयलीं आमी अशेंच तांकां मदत करून हें घर बांदपाक मदत केल्ली। म्हाका दिसता 10 वर्सां जालीं न्ही 10 वर्सां जालीं 12 वर्सां कितलीं जालीं आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन तांकां कॉन्ट्रिब्युशन काडून हें घर बांदपाक दिलें। तांचो जमीन मालक आसा ताचे कडेन रिक्वेस्ट केलें आनी तांकां एक रावपाची एक वेवस्था करून दिल्ली, एक तात्पुरती तांकां आसरो करून दिल्लो। ताच्या नंतर कोणी तांकां कितेंय करताले, कामाक कोण ना आनी दोगांय तशी एनेमीक वीक जाल्ली कारणान कामाकय वचपाक तांचे कडेन जायना। अशा परिस्थिती भितर तिका स्किमूय कॉमेस केल्ली की 2,500ची स्कीम ताका सोशल वेलफेअरांतल्यान 2,500 रुपया येताले गे तुका 2,500 रुपया येताले आनी तातूंतल्यान ती आपली उदरनिर्वाह करताले। आमी मदीं तांकां कोविडाच्या वेळारय मदत केल्ली कारण गॅस सिलिंडर बी म्हाका दिसता की आमी आमचे मिसेसीन तांकां ते गॅस सिलिंडर शेगडी अशें कितें सामान दिवन तांकां ती रांदपाची वेवस्था केल्ली। आनीक अशा परिस्थिती भितर हालाकीचें जीवन जगता परत एक फावटी मोठे संकट तांचेर आयिल्लें आसा। घरा भितर 2 सिलिंडर आसले, ते दोनूय सिलिंडर आयज नाकाम जाले। एक सिलिंडर फुटून सादारण त्या दुसऱ्या घरा कडेन हांगच्यान इतके पयस ते सिलिंडर पडलो, सिलिंडराचो एक भाग पडलो, सिलिंडरा भितर मधोमध कुडके जाले। परत एक फावटी हांगा जर जमीन मालकान परत परवानगी दिली जर जायत पावसाच्या पयलीं खंयच्याय भशेन हांव तांकां घर उबें करपाचो आमी संकल्प केल्लो आसा। सरकार दरबारी कितें मदत जाता ती पळयतलेच, पण म्हज्या वैयक्तीक तर्फे आमच्या कार्यकर्त्यांनी सगळें सांगलें आसा आमी एक श्रमदान करून तांकां रोखड्या घर बांदून दितले। सरकारा कडच्यान मदत कितें जाता ती पळया, पण पावसाच्या पयलीं तांकां तांचो स्वताच्या हक्काचो निवारो करून दिवपा खातीर आमी मुद्दाम प्रयत्न करतले। भिवपाची कांय गरज ना बाय, तुमकां कितें आसा तें करून दिता कळ्ळें तुका। घर आसा तशें ह्या आसा त्या जाग्याचेर हो स्ट्रक्चर तुमकां एक परमनंट स्ट्रक्चर जर तुमच्या भाटकारान बी दिलं जर जाय, भाटकारा कडेन मातशी विनवणी करात, जमनी कडेन आमी मातशें एक तात्पुरतो हें करता म्हणून आसा त्या जाग्यार जो तुमचें घर मोडून गेल्लें आसा त्याच भागान भितर भाटकारा कडेन हांव सरपंचा कडेनय मागता, भाटकारा कडेन मातशी विनवणी करात आनीक ह्या गरीब कुटुंबाक आदार दिवपा खातीर म्हज्या कार्यकर्त्यांनी म्हाका सांगलें आसा की आमी श्रमदान करून हें बांदुया। मदत ती आमचे कडच्यान जें साहित्य लागता तें हांव म्हजे तर्फे सगळें साहित्य हाडून दिता। आनीक तुमी तोपर्यंत आमचे कृष्णा भंडारी आसात ते तांकां सदांच तांच्या सांगण्या वेल्यानूच पयलीं इतली मदत तांकां मेळ्ळी आसा। जे शेजारी आसा ते तांकां सद्याक तरी आसरो दितात कारण ह्या हांगा लायट बीट ना म्हणून ती रातची वचून थंय न्हिदतालीं म्हणून ती साल्वार जाली। हांकां लायट घेवपाकय तशी परिस्थिती ना कारण घर मालकाची NOC आसले शिवाय आयज कायद्या प्रमाणे तांकां लायट उदकाची सोय मेळना। तेन्ना कृष्णा भंडारीक ते रात जाले नंतर तांच्या घरान भितर आसरे घेताले। तांकां जर परमनंट असो स्ट्रक्चर कितें जालो जर जायत निश्चितपणान आमी हें कार्य करुया। चल बाय बरें करून कितें गे तुमकां आतां कितें कपडे बिपडे कितें जाय ते